After closing the gates at Baina ramps, the Mormugao Port Authority has now abruptly closed the foot overbridge and welded the gate's entry and exit points. People said the MPA is indulging in blatant dadagiri, and warned that MPA should not test the patience of people. They demanded that the footbridge be opened immediately. MMC chairperson Girish Bokar said the MPA has not taken anyone into confidence before closing the footbridge ahead of Saptah festival, which is used by people to come to the town and also to pray at the Velankani chapel. त्यांना एमपीडी शॉकिंग करता फाटी गेट घातले तर चोरी घातली रातची घातली कोणाक खबरूच ना मागीर आमी थंय गेले आनी स्टॉप केले म्हणून ती थंय मेरेन उरली नाल्यार केन्नाच ते वयर घालून काबार करपाचे हे पळय आतां पळय हो फूट ब्रिज हो लोकांक खातीर जे गरीब लोक एफोर्ड करपाचे आमदारान सांगले बस नाल्यार पायलट करूंक शकना ते चलोन हांव यूज करता ते कितलीच वर्सां जालीं ना हांव म्हणटा बाबा रिपेर करपाचें कितें करपाचें आमकां लेटर करा आमकां लेटर करून ब्लायंडली तुमी बंद करता म्हण तुमकां कोणी दिला जबाबदारी सगळी हांव इतलेंच म्हणटा म्हाका जाल्यार सांज मेरेन हे तुमी काडपा जाता जाल्यार आमी ते मोडून काडटले आनी यू मेक अ लेटर टू म्युनिसिपालिटी सेयिंग दॅट हो ब्रिज हो हेचेर आहा प्रॉब्लेमॅटीक आहा आमी रिपेर करता म्हणून आनी कितले दीस तुमी लायतले तो रिपेर करपाक कित्याक आमकां लोकांक सांगपाक जाय बाबा हो प्रॉब्लेम आसा आनी इतले दीस लागतले पूण हांव आतां म्हणटा सप्तक लागीं पावला तुम्ही एक सप्तकाच्या पयलीं जाता जाल्यार सप्तक पयलीं करा जाल्यार सप्तक जावन कितें काम सुरू करपाचें आतां काम करा पूण आतां त्या तुमी ओपन करा आतां सरान सांगले त्या प्रमाणे चेअरपर्सनान सांगले त्या प्रमाणे खरें खबर आमी आतां पळयता आतां हांव सुद्दां आतां पळय असो मांगरांतल्यान असो येयलो आतां पळय जाल्यार हे नोटीस मारल्या ते आसपा आनी ते आमच्या गरीब लोकांक त्रास हे पळोवपाक गेला न्हू आनी आतां सप्तक येता सप्तक म्हणजे आमचो गोंयांतलो आमच्या वास्को तरी सामको स्पेशल फंक्शन आमचें आनी वेगवेगळ्या गांवांतसून लोक येता न्हू त्या लोकांक त्रास जावपाचे न्हू ते जाता तितले बेगीन एमपीटी सरान आनी कोणी आहा तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन कितें आहा ते हे घेवपाचे आमचो सगळ्या लोकांचो वास्कोकारांचो जावं सगळ्या आख्या मांगरांतले सगळे न्यू वाड्यार पासून सगळ्या लोकांचो सपोर्ट आसतलो आनी हांव एक भजनी कलाकार सप्तकाचे हांव आतां सुरवात करता म्हाज्या अंडर जवळ जवळ 400-500 कलाकार आसा तांकां सगळ्यांक घेवन आमी आमचो एमएलए सर राजीव आई तेच्या फाटल्यान आसतले आमी हेच्या फुडें बी केले कारण आमी आसतलेच म्हणजे आसतलेच